ख्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो 26व्या आयताराच्या या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत। आणि या आयतारा आमकां लितुर्जींत आपुरबायची वाचपां आयकोंक मेळटात। ह्या वाचपांनी आमकां प्रेरण आणि बळ आणि घटाई मेळटा खंडीत। पहिले वाचप गणन पुस्तकांतले 11व्या अध्यायांत 25व्या वळीतावन 30व्या वळी म्हणसर। आणि हांगासर कितें घडटा, मोइसेन ताची प्राय जाल्ली आणि ताका तांकां नातले आणि त्या देखून ताणें 70 मालगड्यांक आपूण तांचेर आपणाचो स्पिरीट दिवच्या खातीर तांकां एका जाग्याक ताणें एकठांय केलें। आणि तो वळ कितें घडलें, तांचे पैकी 2 जाण लोकां सांगात आसले शिबिरांत आणि या 2 जाणांनी प्रवाद करूंक सुरू केले। आणि प्रवाद करता आसतना एकल्यान ते पळयलें आणि ते येवन ताणें जोशवाक सांगलें, पळय हे 2 जाण प्रवाद करतात, मोइसेन 70 जाणांक आपयलें थंयसर आपणाचो स्पिरीट घालूंक आणि प्रवाद करूंक, हे कशे मोइसे सांगात नातल्यार थंयसर वचून प्रवाद करतात गे म्हणून। आणि तो वळ जोशवान येवन मोइसेक सांगिल्ल्या वेळार मोइसे कितें म्हणलो, हांव कितलो संतोष पावतो सगळ्यांनी प्रवाद करूंक जाल्लें जाल्यार, सगळी प्रवाद करूंक आसक्त जाल्ले जाल्यार, प्रवाद करूंक तांकां एक देणें मेळ्ळें जाल्यार हांव कितलो संतोष पावतो गे म्हण। हाचो अर्थ कितें, आणि वांजेलांत आमकां तेंच आयकोंक मेळटा। हाचो अर्थ इतलोच भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी थोडे फावटी मोसरान जियेता, हेरांचे बरेपण पळोवन आमकां मोसोर जाता। आनी स्वाभाविक मोसोर आमचे थंय आसा, स्वाभाविक मोसोर एका नमोणेचे बोगाप आमचे थंय घडता। कोणी मोज्याकी ग्रेस्त, मोज्याकी सोबीत, मोज्याकी गट, मोज्याकी त्राण असो, मोज्याकी सड देणी आसलो, तालेंत आसलो म्हणटा आसतना एका नमोणेचे बोगाप आमचे थंय आसा। पूण हांगासर आमी हेरांक तांणी करचें बरेपण या तांणी आसचें बरेपण आमी केदळा तोडवूंक वेतांगी या तें नपयस करूंक प्रयत्न करतांगी, या मोसरान तांकां अडखळ हाडूंक आमी प्रयत्न करतांगी, तें सारकें न्ही। मोसराची चिंता जावंक पुरो आमच्या जिवितांत आसात, पूण मोसरा वरवीं हेरांक आमी आघात करचो, हेरांक आमी लुकसाण करचें तें सारकें न्हय। तेंच आमी वांजेलांत आयकोंक मेळटा। वांजेलांत जेजूच्या नांवार कोणगी एकलो देंवसराक धांवडायतालो आणि ते आपोस्तलांनी पळोवन तांकां मोसर जालो, आमी जेजूचे आपोस्तल, हो जेजूचे नांव काण कशें आबा हो देंवसराक धांवडायता, ताका तांणी तोंड दापूंक सांगलें, ताणें करिनाशें करूंक आपोस्तलांनी प्रयत्न केलें। आणि ताणें येवन जेजूक सांगलें, जेजू कितें म्हणालो, कोण आमचे विरोध ना तो आमचे संगी आसा, जर तर तो म्हज्या नांवान देंवसराक धांवडायता जाल्यार तक्षणान तो म्हजे विरोध उलोवंक शकचो ना, कित्याक तो आमचोच मनीस, ताका असली बरी कामां करूंक सोडा म्हणून। हातूं अर्थ कसलो भाव भयणीनो, हाचो अर्थ इतलोच, आमी आमच्या समाजांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या शेजारा, आमच्या घरांत केदाळे मोसोर करच्या बदलाक आमी तृप्तिकायेन जियोंक जाय, आमी संतोषान जियोंक जाय, आमी संतोष पावोंक जाय। कोण एकलो मनीस चिंतया आमच्या फिरगजेक 1 लाख रुपये दिता वा 2 लाख रुपये दिता, आता आमी संतोष पावोंक जाय, कित्याक ताणें 2 लाख रुपये दिल्या, जावं पुरो ताचें नांव पाद्र्याबान सांगलां फिरगजेंत, तें बरें, कित्याक ताणें 2 लाख रुपये दिल्या। ताच्या बदलाक आमी कितें थोडे फावटी उलयता, ताणें खंय लुटले कोण ना हे पयशे, कोणाचे मंडे मारणे केल्यात कोण ना पयशे, आणि त्या देखून तो रास इगर्जेक दिता म्हणून। तुका सारकें गोत्त आसा तर ताणें मंडे मारन या लुकसाण करन या सोरन ते पयशे इगर्जेक दिल्यात म्हूण तुका गोत्त आसा जाल्यार तुवें उलोवच्यान तेका राज हांव आसा म्हूण जालें, नातल्यार बेश्टे कोपरो करन
ताचें नांव कित्याक पाठ करताय हो एका तराचो मोसळ असल्यो संगती जायत्यो करतात आमच्या फिरगज्यांनी आनी आमच्या संस्थांनी आमच्या शेजारा आनी आमच्या समाजींत. आतां दुसरें कितें गरजेचें दुसरें आमी जेजूच्या नांवार बरेपण करूंक प्रयत्न करचे. आनी जेजू कितें म्हणटा म्हज्या नांवार जर तूं एक ग्लास उदक तूं हेरांक दिताय ताचें इनाम तुका मेळटलें म्हणून. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमकां कितें सांगता ल्हान ल्हान संगतींनी जर तर आमी जेजूच्या नांवान त्यो संगती करता बरेपण करता बरेपण आदरता हेरांक आमी बरें अपेक्षिता म्हणटा आसतना जेजूच्या नांवार एक ग्लास उदक एक ग्लास खापी एक कप खापी च्या दिल्यार जेजूच्या नांवान ताचें इनाम आमकां खंडीत जावन मेळटलें. आनी तिसरें भोवूच गरजेचें आमच्या जिविताक जेजू कितें म्हणटा ही पळया ल्हान भुरगीं हांकां तुमी पाड वाटेक पावयतात जाल्यार हांकां तुमी पातकाच्या वाटेक पावयतात जाल्यार पातक करूंक तांकां प्रेरण दितात जाल्यार या पातकां करूंक तांकां ओडतात जाल्यार तसल्या मनशान जियोंक नजो म्हणटा जेजू. कित्याक जेजू जियो नजो म्हणटा जेजून सांगलेली ती उतरां कठिणायची उतरां पळया आमच्या इगर्ज मातेंत फाशेची शिक्षा ना फाशेची शिक्षा दिनात कॅपिटल पनिशमेंट म्हणटा. आता अमेरिकांत आनी हेर कडेन कॅपिटल पनिशमेंट म्हण सांगल्यार फाशेची शिक्षा फाशी मात्र न्ही इलेक्ट्रीक शॉक दिवनय काडटात वीख दिवनय लागड काडतात. कसलेय क्रिमिनल असल्यार या कसलेय कठीण क्रूरी मनीस असल्यार तांणी कसलेय केल्ल्या कामा खातीर तांकां शिक्षा जावन तांकां कॅपिटल पनिशमेंट म्हण सांगल्यार तांचो जीव काडतात. पूण ही गरज माता केदाळय जीव काडच्या विशयांत उलयच ना. कॅपिटल पनिशमेंट फाशीच्या विशयांत प्रस्तापी काडिना आनी केदाळय ही गरज माता विरोध फाशी दिवच्याक विरोध कॅपिटल पनिशमेंटाक विरोध. पूण आज जेजू कितें सांगता जर तर तुमचे पैकी कोणी एका ल्हान भुरग्याक पातकाच्या वाटेर पातक करूंक या पातकाक आदारूंक ओडतात तसल्या मनशाक बरें एक दांत्याचो फातर ताच्या गोमट्याक बांदून ताका दर्यांत उडयल्यार बरें म्हणून असो अर्थ गोलो. पळय आतां फाशेची शिक्षा दिल्ल्यांक फाशी जाल्लीच तो मनीस मरण पावल्लोच आमी कितें करता ताची कूड ताच्या कुटुंबाच्यांक दिता तांकां एक बरें मरण संभ्रम ताका मातयेक पाव. पूण हांगासर जेजू कितें सांगता तसल्या मनशाक एक दांत्याचो फातर बांदून दांत्याचो फातर तुमी पळयला आसतले कोण इस्रायलाक गेल्यार तुमी पळयला आसतले दांत्याचो फातर केदो पडलो गे म्हणून तसलो दांत्याचो फातर ताच्या गोमट्याक बांदून ताका लोटून दर्यांत उडयचय म्हणून म्हळ्यार ताची कूड जैत मेळची नाका म्हणटा जेजू. ताचो अर्थ हे हांव कितें समजता म्हळ्यार धाकट्या भुरग्यांक आमी जर तर पातकाच्या वाटेक ओडता धाकट्या भुरग्यांक पातक करूंक प्रेरण दिता तांकां पातकांत आमी ओडता तसल्या मनशाक असली शिक्षा पावो म्हणटा जेजू. पळया मोगाळ भाव भयणीनो कितले एक कठिणायची शिक्षा जेजू दिता गे म्हणून. आनी उपरांत जेजू कितें सांगता पळया जेजून सांगले ती उतरां म्हजो बापूय कसो संपूर्ण तशें तुमी संपूर्ण जावंक जाय म्हणून मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत 48 वळींत जेजू सांगता 5:48 चॅप्टर 5 वर्स 48 तुमी म्हज्या बापाय सारखे संपूर्ण जावंक जाय. आमच्या जिवितांत आमी कितें आशेता आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी वावर करता काम करता पयशे जोडता आनी आस्तबुदीक जोडता एक बरें घराणें बांदूंक प्रयत्न करता घरा जाल्यार एक बरें खार आनी वय जाय जाल्ल्यो सगळ्यो त्यो सगळ्यो आमी करूंक आशेता. पूण निमाणें कसलें आमी जिवितांत आशेवचें मोगाळ भाव भयणीनो आमी आशेवचें देवा तें एक जावन कित्याक 70-80 वर्सां आमी फोंडा भितर वय बायबलान सांगिल्ले प्रमाणे तशें म्हण सांगल्यार आमचो ध्येय
आमचो उद्देश या संवसारांत ग्रेस्त जावंक वय, आमकां बऱ्यो संगती जाय, पूण आमचो उद्देश, खरो उद्देश कसलो तो आमी देवातें एकवटीत जावंक आनी निमाणे सर्गा राजांत ससनाच्या ससनाक देवा समोर ताचो संतोष भोगूंक म्हणून. पूण हाचे खातीरच जेजू आयच्या वांजेलाच्या दुसऱ्या भागांत आमकां थोड्यो संगती कळीत करता. कसल्यो संगती? पाताक आमी पयस दवरूंक जाय. पाताक कितें करता? पाताक आमकां देवातावन विंगड करता, देवातावन पयस करता, देवाची इश्टगत तुटयता आनी देवाक दुखयता. कित्याक देव आमच्या काळजांत आसा. केदळ आमी फातकान पडटा आमी देवा विरोधूच वेता. त्या देखून सर्गींचे राज म्हणून सांगल्यार देवातेय आमी एकवटीत जावचे, देवा संगी रावचे आनी देवाचो तो मोग सागचो. पूण हे जर तर आमकां मेळोंक जाय, आमी पातकांतावन पयस रावंक जाय. आनी त्या देखून जेजू कितें सांगता? जर तर तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता तो खातर उडय, पाय तुजो पातकाक कारण जाता खातर उडय, दोळो तुका पातकाक कारण जाता खातर या उमटून काडूं, कुंकून काडूं. असो अर्थ कितें? जर तर आमी आतां पातक करता, त्या पातका खातीर आमचो हात कातरलो जाल्यार मागीर आमकां हात ना, आनी दुसरे फावटी आनी एक हातांत पातक केल्यार तोय आमी कातरीचे पडटा. जेजूचे प्रकार तें सारकें न्ही. जेजून सांगिल्लें कितें म्हणलें हांव तुमकां बिभरसून सांगता. मोगाळ भाव भयण, आमी आमच्या हातांत जायतीं पाडकामां करता, बरी कामांय करता, पूण जायतीं पाडकामां करता. सोडचें, या हेरांक मारचें, हेरांक दोणसूंचें, हेरांच्या जिवितांत फाड आदारचें, आनी थोडे फावटी सोरपणाची कामां म्हूण सांगल्यार आमी आमची सिग्नेचर घालची, या कसलेंय करचें. आमच्या हातान जें कितें आमी करता तें आमकां पातकाक फावट करून दिता जाल्यार जेजू कितें सांगता? त्या पातकातावन पयस वच, सर्गींचे राज जोड. त्या पातकातावन पयस वच आनी सर्गींचे राज जोड. तो पांयांत आमी कितें करता? पांयांत पातक करूंक जायना वय, पूण पातक करूंक वेच्या जाग्यार आमी वेता. पांय आमकां व्हरतात. त्या देखून तें पातक करूंक मुखारसून वचनाका. दोळ्यांत आमी कसली पातकां करता? आमी दोळ्यांत थोडे फावटी हेरांक पळोवन मोसोर करता, या आमी अश्लीश दृश्टेन हेरांक पळयता, या आमच्या कामोकातायेच्या त्या दृश्टेन हेरांक पळयता. पाताक आमी आदरता आमच्या काळजांत. त्या देखून जेजू सांगता असले संदर्भ तुज्या जिवितांतले खातर काड, असले संदर्भ तुज्या जिवितांतावन कुंकून काड. हे आमकां समेस्तांक एक अपुरबायचें लिसा. मोगाळ बाबीण, आमी जाणाव आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आतां आमी आस्पत्रेकांनी पुराय गेल्यार कितें करता पळया. हे एक भोवस अपुरबायेचें दृश्टांत. आतां आमचे एक किडनी फेलियर जाली म्हणून चिंत्या, एका किडनीक कॅन्सर जाले म्हणून चिंत्या, आमी ती किडनी दवरताय, आमी ती काडटा वयगी. कित्याक ती किडनी काडल्यार मात्र तूं वाचताय, ती किडनी दवरल्यार ते कॅन्सर सगळ्या कुडीक विस्तारून तूं मरताय. आतां थोडे फावटी आमकां कठीण डायबिटीस जाल्यार थोडे फावटी आमच्या पांयाक गँग्रीन जाता. गँग्रीन म्हणून सांगल्यार काले आमचो पांय कुसोन येवचो. ताचो कोंकणीन शब्द म्हाका मेळना. गँग्रीन इंग्लिशान म्हणटात. गँग्रीन म्हणून सांगल्यार तो पांय कुसोनूच येता. तो पांय दवरीचे म्हूण तूं दवरताय, तूं पांय खातरताय. कित्याक उरलो जीव उरोन दी म्हणून तो पांय गेल्यार येवण दी, उरलो जीव उरोन दी म्हणून तूं तो खातरताय. तशेंच आमच्या जिवितांत आमी आत्मीक संगती विशयंत आचार विचार करता आसतना आमी समजून घेवंक जाय, जें कितें म्हाका पातकाक ओडटा थंय तावन हांवें म्हाकाच विंगड करूंक जाय. म्हळ्यार खातरचें म्हूण सांगल्यार, कुंकून काडचें म्हूण सांगल्यार तसले संदर्भ तुज्या जिवितांत पयस दवर म्हणटा जेजू. तर म्हाका भाव भयणीनो,
आयच्या दिसा ह्या आयताराच्या लितुर्जीच्या वेळार आमकां एक अपुरबायेचे आपोवणे आमी समजून घेवंक जाय. जेजूच्या स्पिरितांत ह्या संवसारांत कशें आमी जियोवचें गे म्हणून जेजून अपुरबायेच्यो संगती सांगल्यात आयच्या वांजेलांत. पयले आमी मोसोर करूंक नसो आमच्या भावा भयणी विरोध. दुसरें जें कितें बरें करूंक आमी शकता ल्हान जावं दी तें आमी जेजूच्या नांवार केल्यार ताचो फळ ताचें इनाम आमकां फावो जातलेंच. तिसरें ल्हानाक आमी केदळास फातकाक ओडचें न्हय, या फातकाक करूंक कारण दिवचें न्हय, या तांकां फातकांत आमी लोटून घालचें न्हय. कित्याक तांचे आंज देवाच्या हुजीर दीस आनी रात देवाक पळोवन आसात. म्हणटा आसतना एक भुरगें आंजा सारकें जावन आसा. आमी केदळास चिंतूंकी नसो असल्या धाकटुल्यांक आमी फातकाक ओडचें तसलें चिंताप. आनी चवथें जावन आसा आमच्या जिवितांत जें कितें फातकाक कारण जाता तें आमी खोंकून काडचें या तें आमी कातरन काडचें. सर्गीच्या राजाची वाट आमी धरची आनी जेजू बरी जावंक ह्या संवसारांत आमी प्रयत्न करचे. त्या देखून मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन जेजू पवित्र साक्रामेंतांत ताच्या कुडी आनी रक्त सवें आमच्या काळजान घेता आसतना मागया आमी जेजू लागीं आमच्या जिवितांत बरेपणां दारूंक आनी फातकाच्यो सवयो तुटोवंक आनी संपूर्णकायेन जेजू बरी आमी ह्या संवसारांत जियोंक. आमेन.